Santi Bobat Mara Some Janangano Argandia Dinvasuya Evaxalokano Santosan Bobgali Prative Somyachi Karseva Tache Somo Ye Vullasa Git Gaun Manak Tacha Santosachi Bobat Mara Some Janangano Argandia Dinvasuya Evaxalokano समेस्तमी एकडी बरबशिया मोगाळ भवन आनी बहिणीनो देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हण मागता मंगळाराचो दीस ह्या पवित्र तळाक एक पवित्र दीस आशिर्वादाचो दीस जावन आसा आज आमी ह्या पवित्र तळार आसा सांजुदुता देवाक मान करन सांजुदुता देवा मारिपा देवाची आशिर्वादां बेसांवां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर मागोवन घेवंक तेदगून हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे संगी आसात मनदी बाप क्लेमेंट क्वाड्रस आमचे फिरगजीचे एसवीडी मेळाचे याजक ते जावन आसात उत्तर भारतांत ते वावर करतात पूण फाटल्या 3-4 वर्सां हांगासर गांवांत आसून तांची मलगडी आवय आसली प्रायवंत पिडेस्त आवय आसली तिजी मोगान तांणी जतन केल्या आनी ती थोड्या तेंपा पयलें देवादीन जाली आनी आतां पदराप परत तांच्या मिसावाक उत्तर भारताक तो वेता अरुणाचला त्या जाग्यांक तो पाटी वेता त्या देखून आज वेच्या पयलें हे निमाणें नवें हांगासर करच्याक हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक देवाच्या उतार संदेश दिवंक पदराप आमचे सांगता आसा तांच्या मिसावाक हांव बरें मागतां जसो पयलें देवान तांकां राखलां सांबाळलां मुखल्याय तांच्या मिसावान तांच्या बगलेक रावन आशिर्वादांनी बरोवनी म्हण तांकां बरें मागतना तुमच्या ताळयांच्या आवाजान पदरापाक आयच्या दिसाच्या ह्या भक्तीपणाक स्वागत म्हणटा हे मिसाच्या बलिदानाची ते सवां ह्या परी आसात अर्गां जावं हे मिसाचें बलिदान भेटयता जेसी क्वाड्रस जल्म दिसा संदर्भी मुंबय फ्लोरीन मस्कर्नेस आनी कुटुंबाची किन्नेगोळी अल्विना डिसोजा पालदने फ्लाविया डिसोजा पालदने सुनील डिसोजा आंजेलोर विल्मा रोड्रिगस सुरतगल ऑल्विन डायस सुरतगल निशा मर्विन लोबो ताकोडे एल्ड्रिन डिसोजा किन्नेगोळी जेनेविव सल्डाना किरेम डायलन डिसोजा तोटा क्लेरिसा रोड्रिगस किन्नेगोळी कैथरीन आनी हिलारी किन्नेगोळी जेनेसा जॉनेस तमिळनाडु जेम्स लॅन्सी डिसोजा किन्नेगोळी पास्कल रोड्रिगस आनी कुटाम किन्नेगोळी अरुण अशोक मिस्कित आनी कुटाम किन्नेगोळी प्रत्येक ते बसोत मीस भेटयता रॉयस्टन फरायस आनी कुटुंबाची मँगलोर प्रवीण जेनेवी फर्नांडीस मिलाग्रेस रॉयस्टन एल्स्टन आनी जेसिंता तुदम पिया कैथान गोन्साल्विस सिर्सी डॉल्सी डिसोजा तोटाम फ्लॉयड लोबो कॅनडा पेन्नी डिसोजा आनी विना सेरावो दुबय तांच्या भलायके खातीर बरेपणा खातीर ती प्रत्येक तेसां भेटयतात तशेंच एक जोडें तांच्या काजारी जिवितांत तांकां एक भुरग्याचें देणें मेळचे खातीर एलिटा ते आनी तसो पती ती दोगांय भुरग्याच्या देण्या खातीर ती मागतात तांच्या ह्या प्रत्येक तेसां खातीर आमी मागया तशेंच देवादीन सुनील फर्नांडीसाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता एमी इंदिरा काटीबळ्ळा देवदीन एंथनी आनी पिया त्रेगो हांच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता एलियास त्रेगो किन्नेगोळी देवदीन कामील आनी मेरी पिरेराच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता अरुण लुसी डिसोजा पवित कालदवाडो घरच्या आल्मा बसून मीस भेटयता रोनाल्ड डिसोजा आनी कुटुंबाची कटील ह्या सर्व त्या सवां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आमी मागता आसतना आमची त्या सवा मागणी समियाच्या पांयां तळा जूद देव मारिपा समर्पण करून मागया आज आमी ह्या पवित्र तळार भारत देश आणि भारत देशाच्या कारभाऱ्यां खातीर आमी मागता स्वतंत्रसो दीस ऑगस्टाची 15 तारीख शुक्रार आमी संभ्रमता ह्या वक्ता आमच्या देशा खातीर देशाच्या कारभाऱ्यां खातीर आमी विशेष तरान मागया तांणी लोकांची मोगान जतन करून आमच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां उजवाड मेळच्या खातीर आनी आमी भारत देशाच्या प्रजेनी आमची हक्कां कितें ती आमी समजो त्या हक्कां खातीर झुजोंक वावरूंक आमी आमच्या देशाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय आसली कृपा
तसोमी आमकां लाभोवन दी म्हणून आज आमी विशेष तरान मागया. सक्कड उबे रावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमकां एक वर्तो दीस फावो केला सगळें आमचें काम सोडणं. आज आमी ह्या सांजुदाच्या पवित्र पूर्ण शेताक आमच्यो वैयक्तीक आनी कुटुंबाच्यो विनती ह्या तेसावां मागणी घेवन आमी हांगा आयल्या. ह्या पवित्र येवकरिस्ताचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आयची देवस्तुतींतली वाचपां आमची जिणी बदलून एका ल्हान भुरग्या बरी खालती बोळी नेणटी आनी पवित्र जावंक आपोवणें दिता आसतना ही कृपा आमकां मेळच्या खातीर कशें जेजू आमचे तान कितें आशेता तशें चलोवंक जाय अशी कृपा मेळच्या खातीर आज आमी मागया. जेन्ना आमी ताचें उतर आयकता, ताच्या उतरां प्रकार आमी चलता, तेन्ना सर्वेस्पर देव खरच आमचे मुखार वेतलो, आमकां तो सांबाळटलो, आमची जतन घेतलो, आमकां केदींच सण घालिचो ना म्हणून आयची वाचपां आमकां सांगतात. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक घडीभर आमी मौन रावया, आमची अंतस्करणाची आमी जडती करया. मस्त भोवटी आमी जेजू तावन आमी पयस गेल्या, चुकोवन गेल्ल्या बकरा बरी आमचो संबंद जेजू कडचो आसलो संबंद आमी मोडला. तर एक घडीभर मौन रावन आमी केल्ल्यो चुकी, आमची फातकां, आमचे गुन्यांव, आमचे अपराध वळखून घेवन जेजू कडचें आनी एकामेका लागचें बक्षणां आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून, तोंडान उसारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदां सांकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादिगरात मन प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somia kakutka, somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, somia kakutka. Somia kakutka. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, धर्मदेव सांजुता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक वावरतान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर. आनी अशक्य प्रतिमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप. मोइजेन सगळ्या इस्रायलाक ही उतरां सांगून जाल्या उपरांत ताणें तांकां म्हळें, म्हाका आतां 120 वर्सां प्राय जाली आनी म्हाका हांगा थंय वचूंक कश्ट मारतात. त्या भायर सोरेस्परान म्हाका सांगलां, तूं ही जॉर्दान न्हंय उतरोवन वेचो नाय. सोरेस्पर तुजो देव आपुणूच खुद्द तुजे मुखल्यान उतरोवन वेतलो. तोच तुजे मुखार ह्या राष्ट्राचो नाश करतलो आनी तूं ती तुजे अधीन करतले. सोरेस्परान सांगले प्रमाणे जोशुआनी तुमच्या मुखल्यान उतरोवन गेलो.
जशें सरस्परान आमोरितांच्या रायाचो सिहोन असो आनी ओग असो आनी तांच्या देशाचो नाश केलो तशें तो ह्या राष्ट्रांचो नाश करतलो. देखून सरस्पर तांकां तुमचे अधीन करतलो. तेन्ना हांवें तुमकां दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे तुमी तांकां करूंक जाय. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. उपरांत मोइजेन जोशुआक आपयलो आनी सगळे इस्रायल परजे हुजेर ताणें ताका सांगलें, धैर्य घे आनी थीर राव, कित्याक तुवें ह्या लोकांक सरस्परान तांच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हणल्या बसयल्ल्या त्या देशाक व्हरूंक जाय. सरस्परस तुज्या मुखल्यान वेतलो. तो तुजे सवें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. देवाचें उतर हें. Servis poraty daj, ta ci bardzo. Servis poraty daj, ta ci bardzo. Servis poraty नाव प्रगट करता वसा आमच्या देवाची व्हडवी गाजया. तो आमचे कडक ताचे काम सांपन, कित्याक सर्ताचे वाटो न्याय नीतीच्यो. सर्वेस्पराचे दान ताची पजा. गेल्या काळाची वर्सा मनांत हाड. तुज्या बापाय लागीं विसर, तो तुका शिकयतलो. तुज्या मालगडे लागीं विसर, ती तुका सांगतली. सर्वेस्पराचे पजा. सर्वेस्पराचे दान ताची पजा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळार शिस जेजू सरशियोन विसारी लागले, सर्गींच्या राजांत सकडावरणी व्हड कोण. तो व्हड जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिक्षेनांत. जो कोण आपणाक सकलतो करन ह्या भुरग्या बरी जाता, तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता, तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत वेपार करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गीं तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ खळनासतना पळयतात. तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बकऱ्या आसात म्हणया,
तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडन सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता सांडून वसनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता तस बरी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाये म्हूण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी कुटुंबांत सांगाता जियेता, सांगाता रावता. कितलीं जाणां आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बऱ्या तरान समजून घेता या समजून घेवंक आमी शकल्या. आमी म्हणूंक पुरो हांव ताका जाणा, म्हज्या भावाक हांव बरो करन जाणा, म्हज्या भयणीक हांव बरें करन जाणा, जाल्यार ही मस्त भोवटी आमी आमच्याच कुटुंबांत आमी जियेत आसतना आमच्या भावाचें जावंक पुरो आमच्या आवय बापायचें जावंक पुरो थोडीं उतरां आमी सिरियसली घेना, आमी आयकना. आयकलें म्हणून आमी चिंताव जाल्यार ताचे तीं उतरां आमच्या जिवनाचेर प्रभाव घालिनात. जावंक पुरो आमी आमच्या फ्रेंड्सां सांगता आसतना, जावंक पुरो आमच्या पिरगज कुटुंबांत आमी आसतना आमी मस्त भोवटी इगर्जेक आमी येता, एकामेकाक आमी मेळटा. आमी कितलीं जाणां आमच्याच पिरगज कुटुंबाच्या लोकांक आमी बरें करन समजून घेतलां. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हें कित्याक हांवें सांगलें म्हळ्यार आयचें वासाप, एस्पेशली आमचे शुभवार्तेंतलें वासाप आमी आयकलें, ताचे वयर नियाळ करच्या पयलें तांचें बॅकग्रावंड आमी जाणा जावचें बरें. कसले सवाल आहले आज? सर्गीच्या राजांत सगळ्यां प्रास व्हड कोण म्हणून शिस जेजूक विचारनासलें. जावंक पुरो एक कसले सवाल ताणें विचारला म्हणून. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आतां तितकेशें आमी फाटीं गेल्यार आमकां समजता की शिस जेजू सांगाता आसले, जेजून तांचे सांगाता आपलो वेळ दिलो, ते रावले तांचे सांगाता, भोवले, जेवले, तांचे सांगाता तांणी खावन पिवून आनी पुराय ते सुवार्थ परगटूंक हळ्ळ्यांनी गेले. जेजून केल्ली हसर्यां तांणी पळयलीं, जेजून मस्त जेजूची शिकोवण तांणी आयकली. आनी शिकयतना तो तांच्या मदें चलतना, तांचे वट्टू चलतना ताणें आपल्या कश्टांचे, मुखार येवच्या कश्टांचे, मरणाचे आनी पुनर्जिवंतपणाचे विशयान ताणें सांगलें. मातयेव म्हणटा तांकां ते कंतिश्ट जाले, पूण कंतिश्ट जाल्या उपरांत तांणी तें सांगलें आपल्या मोतीन दवरलें की, आपल्या काळजान दवरलें की ना, तांकां कितें जाय तांणी तें दवरलें. फॉर एग्जाम्पल, जेन्ना पेद्रून जेजू विशयान साक्ष दिली, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिवंत देवाचो पूत, यू आर द क्रायस्ट, द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड, यू आर द मेसाया. जेजून कितें जाप दिली? ते पुरा जावन जातेस तो म्हणायलो, तूं पेद्रू खडप, ह्या खडपाचेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतां, पाताळाच्यो खंयच्योय दरवाटे हाचे वयर जैत व्हरूंक शकचे नात, सर्गींच्यो चावयो तुका हांव दितां, तूं संवसारी कितें आड व्हरताय तें वयरी आड व्हरतलें, तूं संवसारी कितें सोडयताय तें वयर सोडयतलें. हा, पेद्रूक आज लॉटरी लागली म्हणून ताणें चिंतलें. पेद्रूचें जिवन जालें, ताका एक बरो हुद्दो मेळ्ळो, ताका सकट मेळ्ळी, स्वर्गराज्याची चावी ताच्या हातांत दिता म्हळें. पूण म्हाका या आमकां कितें मेळत? सी, आमकां कितें मेळत? त्या खातीर विचारता जाता तांच्या मदें मस्त मोठी हें डिस्कशन जालां. आतां डिरेक्ट सवाल जेजूक विचारतात, सर्गीच्या राजांत सगळ्यां प्रास व्हड कोण म्हूण. जेजू
आन्सर दिता कशें एक ल्हान भुरग्याक ताच्या मुखार दवरतात ओके कितें तेजी जवाब तुमी मन बदलून ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिक्षेनांत जो कोण आपणाकच कालतो कर्ण ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत व्हरतो जातलो खडक आन्सर नो सोडदोड ना नो कॉम्प्रोमाइज ट्रुली आय से टू यू सतूच हांव तुमकां सांगता तुम्ही मन बदलून पळय तुम्ही मन बदलून फर्स्ट कंडिशन ते आम्हा सोमेस्तांक ते त्या दळात आनी शिसांक सांगलें पूण आज म्हाका आनी तुमकां हें उतर म्हळ्यार आमच्या जिवितांत इल्लेशें उणेपण आसा खंडीत जावं कोणी ना म्हणूंक साध्य ना आज जेजू सांगता मन बदली तुजें जिवीत बदली तुजी साल संकट बदली तुजे उलाने बदली तुजे चिंता तूं बदलोवन एक नवें जिवीत तूं प्रारंभ कर चॅलेंजींग इजी गी आमकां इजी गी नो नेवा आमी चिंतूंक पुरो इजी म्हणून नेवा बट आमकां साध्य जाता त्या खातीर तो सांगता ह्या ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जायचे ल्हान भुरगे जावचे म्हळ्यार कल आनी एक चॅलेंज आतां जेजू ल्हान भुरग्याक तांच्या मुखार दवरता आमकां मतीन आमच्या मतीन आसूंक जाय की जुदेवांच्या त्या समाजींत ल्हाना भुरग्यांक कांयच हें नातलो स्थान मान नातलो आवय बापूय तांची मोग करतलीं तांकां पोसतलीं तांकां बरें करन तांची जतन घेतलीं तांकां जाय जाल्लें दितालें पूण तांचोच म्हणलो खंयचोय अधिकार तांकां नातलो आनी त्याच ल्हाना भुरग्याक सर्गींच्या राजांत एक श्रेश्ठ जागो आसा आनी जेजू सांगता की ह्या ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जायचे म्हळ्यार भुरगीं मोत न्ही चायल्डिशनेस न्ही बगार कशीं ती ल्हान भुरगीं खालती बोळी नितळ निर्मळ काळजाची कितेंच तांचें तें कपटपण ना ती पवित्र कसलेंच मॅलिस ना कपटपण ना कोणाय कडेन ती राग दवरनात द्वेश दवरनात सगळ्या कडेन ती मेळटात तूं गुजी कर तांकां मार बडय कितेंय कर थोड्याच घडयेन ती फाटीं येतात कसली एक सिंपल आनी पवित्र जिणी आनी जेजू आमकां सांगता आज आमी आमचें मन बदलून जिणी बदलून आमी अशेंच एक खालती बळी नेणटी आनी मोगाची मनशां जावन जियेचय म्हणून क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना मैली जेजू जियलो जेजून पुरा प्रॅक्टीस करन ताच्या उतरांनी करण्यांनी चिंतपांनी तो जियोवन तो आपल्या मुखल्या शिसांक सांगता तुमकां पाटलाव करी जाय जाल्यार तुमी वर्तें जायचें जाल्यार तुमी आमी जियेल्ले बरी जियेसय खालतें जायचें नेणटें जायचें बळें जायचें आनी एक कले गूण आसचे भुरग्यांनी ते आपल्या आवय बापायचेर वंदन आसतात दे डिपेंड ऑन देयर पेरंट्स आवय बापायक कितें आसा की ना की तांकां कळोंक ना तांकां म्हजी आवय बापूय स्ट्रॉंग आसात की गोत्तू ना जाल्यार तांकां इतली पातयेनी आसा की म्हाका कितेंय सोडून जायत जाल्यार म्हज्या जिवनांत कश्ट येत जाल्यार आंखांत येत जाल्यार बेंपिरांत आसल्यार म्हज्या आवयच्या आनी बापायच्या हातांत म्हज्या आवयच्या आनी बापायच्या वेंगेंत हांव सुरक्षीत म्हणून तितलें तांकां धैर्य आनी पातयेनी आसा म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक असलीच पातयेनी क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन आमकां आमची पातयेनी जेजूचेर आसचे वी नीड टू डिपेंड ऑन क्रायस्ट एवरी डे एवरी मोमेंट जावंक पुरो आमच्या कश्टांत पिडे शिडेंत आकांतांत विघ्ना अनवरांत वयल्या वयर कश्ट येता आसतना आमचें नांव पाड जाता आसतना दुसरे आमचें नांव पाड करता आसतना ह्या हर एका टायमार हांव म्हजो भावार्थ जेजूचेर दवरलो जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां उलो दिता आनी एक ल्हानशें भुरगें सर म्हळ्यार समाजींत स्थान मान कोणाक ना ते एक सांकेतीक रुपान जेजून तांच्या मुखार दवरला जावंक पुरो निर्गतिका जावंक पुरो विधव
जावंक पुरो कश्टांत आसलीं दुबलीं कितेंच ना तांचे कडेन समाजीत हांव तांकां पयस दवरला आनी जेजू आज सांगता तसल्यांची बेपारवो करिनाकात आमी क्रिस्तांव जाल्ल्या आमच्या हर एकल्याची एक जबाबदारी जावन आसा सगळ्यांचो आमी एकाच तरान मोग करूं त्या खातीर आमचें जिवान आमचें क्रिस्तांव जिवान दुसऱ्यांक एक प्रेरीत जायचें एक प्रेरण जायचें दुसऱ्यांक एक एग्जाम्पल जायचें आज आमच्या जिवानांत आमी जिवच्या क्रिस्ती जिवानांत आनी दुसऱ्यांच्या जिवानांत जो कोण जेजूक पातयेना कितें डिफरन्स आसा गे फरक आसा गे बारी उणो म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज जेजून गेल्लो तोच सेवेचो मनोभाव आमी हें करून मोगाच्या मनोभावान आमी मुखार वचूंक जाय त्या खातीर सांगता कोणाची बेपारो करिनाका कित्याक तांचो दूत म्हज्या सर्गीच्या बापाच्या मुखामळार सदांच तो आसा मस्तभोवती आमच्या जिवाना वरवीं आमच्या उलोवण्या वरवीं आमच्या चिंतपा वरवीं सकड मस्तूजन जेजूतान पयस गेल्या आमी मस्तभोवती जेजूतान पयस गेला कित्याक आमी आमचें मन बदलो ना आनी आज जेजू सुकोन गेल्ल्या शेळयेच्या एका ओपारींत तो सांगता की नोवांक सोडनो एकाच्या फाटल्यान तो येता आमी चिंतूंक बरें काय जालें लिवींग 99 गोईंग बिहायंड 1 आनी तेच एक बकरो या शेळी हांव या तुमी जाल्लें जाल्यार ताचें इम्पॉर्टन्स आमकां कळटा ताचें इम्पॉर्टन्स त्या दाळा कळटा त्या बकऱ्याच्या जाग्यार खुद्द म्हाकाच हांव घालता त्या दाळा तें इम्पॉर्टन्स आमकां कळटा तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज इतलेंच म्हणया आयच्या ह्या टायमार ह्या काळार ही ओपार ती कशी चेंज आसलो जेजू आसलो जाल्यार आतां तो एकल्याक सोडून 99च्या फाटल्यान 99च्या फाटल्यान येता आसलो आमकां गोत्त आसा मस्त जाणां आमी आतां इगर्जेचें उणें जालां मिसाकेचें उणें जालां सक्रामेंतांत भाग घेवचें उणें जालां आमकां आतां ऑनलायन मिसा आनी सकड मेळटात म्हणून आमकां थोडी आमचे कडेन टायम मेळना फादर हांव ऑनलायनीर पळयतां हांव एगेन्स्ट ना ऑनलायनार पळयचें जेन्ना आमकां कितेंच करूंक जायना हांव हांतुळणार आसा तेन्ना ऑनलायन नातर आमी खुद्द हांगा येवन इगर्जेन एवकरिस्ताच्या बलिदानांत जेजू सांगता बसून ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेवंक आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमकां खालतें आनी बळें जावंक आसा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें द्वितीय नियमा पुस्तकांत आयच्या वाचप मोइजेच्या विशयांत आमी सांगता मोइजेन इस्रायल प्रजाक इजिप्तांतल्यान भायर हाडच्या खातीर मस्त वावरलो तो देवाचो सेवक जालो देवाच्या लागीं आसलो देवाचें उतर ताणें आयकलें सकड केलें एक कडेन तो सुकलो म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो खोडपाक ताणें खोडपाचेर एक मार बेतकाटेन एक मार घालच्या बदलाक ताणें 2 मार घाले देवाक तें बरें जालें सांगलें तूं बसयल्ल्या गांवाक तूं वेसोनाय जाल्यार देवाच्या उतराक खालतो जावन तो रावलो आनी ताणें जोशुआक सांगलें जोशुआ भियेनाका धैर्यान राव सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुका सांबाळटलो तो तुमकां सांडचो ना आनी तो केदींच सोडनो घालिचो ना आनी असल्या मनोभावान आमकां जियोंक आयची देवस्तुती आमकां आपयता म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो तर क्रिस्तांव जाल्ल्या करीत जेजूचे पाटलाव जाल्ले आमी पाटलावदार जाल्ले आमी खालत्या काळजान पवित्र मनान आनी त्याच नितळायेन पवित्रतायेन आनी जेजूच्या मोगान बरोवन एकामेकाक बगसून मुखार वचूंक जाय अशी कृपा आज आमी मागया आमेन. कानिकोयि भेटैता वास्तुका स्वीकार कये बापा उंड्या वायना संगी भेटैता हिदेनी मानून तुगे बापा स्वीकार कर बापा कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुज्या तिंबर जीवन आमचे नंद कर
सान सर पदवेदार देव बापा म्हणता तसले जाव म्हूण मागात. की तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या पवित्र पित्याचा वास विस्फोट सर्वेस्परा भगवान धर्मदूता सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगटूंक संतोषान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें. तीच सडवण आमच्या काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तांकां आतां भेटयता. त्या आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वंतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे पवित्र सभा पवित्रयेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदा उरच्याक आनी सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशांक प्रगट करच्या. तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर तिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवी पवी दळबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रपणा वतम्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समिस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच बरें जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमिस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समीस मनशा पासूत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावर्तस गुच परगठुया. स्वामी जेजू मेला. जेजू जीवन झाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदावो आमच्या भगियन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनः जुवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगरी ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तान मई पासान तुजें परझळीत मुखामळ पळोवंक बाबो खन आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कामरिये देवाच्या माये सांगाता बघिवन झुजे तिचो पोती बघिवन दम दोता सांजू दोता देव आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांतो दी आंत सांगता तुजी महिमा गाव आमकां भव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सजनाच्या सजना आमेन आमेन आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तेंच प्रार्थना धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोती सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्यार स्वर्गे पत्वी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. सांबाळून आमेन. जेजू येत मुझेत सदा रावत मुझेत दैवी कृपेन भर तूं म्हाका. मस्त तुजे कितले स्वादी रगतेव आमोली आत्मी घटाय मदा दिवचे अत्रेता सोम्य हांव सेवच्या तुका. मासारता सदा पोसताय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका. सोम्या तूं जाय म्हाका. अत्रेता सोम्य हांव सेवच्या तुका. संसारता
सदा पोसाय म्हाका दुसरें कितेंच नका म्हाका का सौम्या तूं जाय म्हाका सौम्या तूं दाखलची वा आनी हांव तिसो फाटो चिडकून रावोंक शिकय म्हाका जो तुजे थंय जियेता ताचे थंय तूं जियेता शुभम फळ सदां दिवं शकता अत्रेता सौम्या हांव सेवच्या तुका मासारता सदा पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणें म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका अत्रेता सौम्या हांव सेवच्या तुका मासारता सदा पोसताय म्हाका दुसरें कितेंच म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका प्रार्थुया भोव मोगाळा बापा भगवान जुता देवाच्या जैते वंद मरणा पासून या नोवेनाच्या दिसा वो संस्कार आमी संभ्रमला तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कोडे रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें समेस्त मी बसया मोगाळ भवन आनी भयणीनो परत एकटी सांजूद देवाक समर्पण केल्ल्या या पवित्र थळार हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता हर एका मंगळारा हांगासर पावणे 8 वरार तेर्स 8 वरार मीस 9 सक्रामेंताचें आराधन 10:30 वरां तावन कुमसारा 10:15 वरार परत तेर्स 10:30 वरार मीस 9 सक्रामेंताचें आराधन 12:30 वरार भक्तिकांक जेवण आसतलें स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू घेवयेत गरजेक पडचे बूक स्टॉलांत आसात डिवायन मेडिसीन गांठी दुखी गॅस्ट्री भुरग्या पिडेक संबंधी वखदां ऑफिसान तुमकां मेळटा ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडयेन मिसाची त्या सवान दिवंक आसा जाल्यार दप्तरान तुमी दिवची कावन्सिलींग तशें इतर समस्यांक मार्गदर्शन गरज आसा वा तुमकां कोणे कडेन उलोवंक जाय तुमचें कश्ट दूख सांगूंक जाय जाल्यार हप्त्या मदें फोन करून हांगासर आयलें जाल्यार हांव तुमकां मेळटा तुमचे लागीं उलोवंक मार्गदर्शन दिवंक तयार आसा पुणशताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता ऑफिसान तुमी दिवचें मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रयोजक रावो तुमकां आमी आपोवणें दिता सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपरांचें जेवण तयार करूंक आमकां साध्य जाता देखून तुमच्या घरांनी काजारां जल्मादी जुबल्यो कुमगारां असली बरीं आसतना ह्या पवित्र तळाचो उगडास करा त्या लेखा जेवणाक आदार दिया सर भक्तिकां तुमचे खातीर मागतलीं हांगासर म्हज्या उजव्या कुशीक मिनी हॉलांत केम्राळ आरोग्य केंद्राची केम्राळ पंचायत आरोग्य केंद्राची नर्स आसात कोणायकी BP शुगर पळोवंक जाय जाल्यार ती हांगासर पळयतात तुमकां कुमोक येता तशेंच म्हज्या दाव्या कुशी आश्रयच्या बिल्डिंगांत क्लासरुमांत थंयसर होमिओपॅथीक मेडिसीन मेळटा कोणायकी होमिओपॅथीक मेडिसीन जाय जाल्यार धाकट्यारां नर्स आसात तसोय फायदो जोडूंक हांव तुमकां उलो दिता हर एका मंगळारा हांगासर 9:30 तावन 10:30 वरां पर्यंत हे मिटिंगां चलतात आमाल पियोनक जिंगोन वळख जाल्ली आसात ह्या पिडेतां सुडका आशेतात जाल्यार ह्या मिटिंगाक निरंतरी आयलें जाल्यार खंडीत तसो फायदो तुमकां मेळटलो त्या देखून तोय फायदो जोडूंक हांव तुमकां उलो दिता आमच्या पुणथळाचें पत्र यात्रीक मुकलो हांको ऑक्टोबर म्हयन्यांत पशा जाता फेस्ता संदर्भी वार्षिक परबे समायर प्रसार जाता त्या देखून ह्या बुकाक तुमी जायरातां प्रत्येक जावन दिवन ह्या बऱ्या कामाक पाठिंबो दी जाय म्हूण तुमचे लागीं उपकार मागता तुमच्या कुटुंबांनी काजारां जाल्लीं वा
कुमगार जाल्ले वा आनी कितेंय कार्यक्रमां जाल्लीं आसात तस्विरी आसात तुमी बरें मागोवंक आशेता जाल्यार जायरात दिवन ह्या पत्राक कुमोक दिवंक हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता तशेंच ह्या पवित्र तळा तुमकां लाभलेलें कितेंय बरेंपण आसा तें तुमकां उक्त्यान परगट करूंक मन आसा जाल्यार तेंय तुमी बरोवन दिलें जाल्यार ह्या पत्रार आमी प्रसार करता हेरांक हांगासर येवंक पातयेनीन मागोवंक तें उपकाराक जातलें त्या देखून तुमकां नांव घालीचें म्हणना पूण तुमी बरोवन दिलें जाल्यार एक भक्ती म्हूण घालें जाल्यार पावता मोगाचें वार्षिक परबे समार ऑक्टोबर म्हयन्यांत एका वर्सा हांगासर सामुहीक काजारां आसात ह्या वर्सा ऑक्टोबर म्हयन्यांत सामुहीक काजारांची मांडवळ आसा जर तर आमकां काजार जावची जोडी मेळटात तर ते देखून आज हांवें परगट करचें की तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या वळखीची मोगाची जर तर कोणी ह्या पवित्र थळार लग्न जावंक आशेता जाल्यार तांची नांवां आमच्या दफ्तरांत दाखल करच्याक आनी जर तर 2 वा 3 जोडी आसा जाल्यार हांगासर हे लग्न उत्सव हे सामुहीक काजाराच्या दिसा हांगासर आमी सोलोवन व्हरता त्या देखून बरें कोणी कश्टांनी वा दुर्बळीं आसात वा आर्थीक अडचणीक वळख जाल्लीं कोणी आसात ह्या पवित्र तळार लग्न जावंक आशेता जाल्यार तांकां ही तिळसूंक आनी तांकां कुमो करूंक हांव तुमकां उलो दितां आज जेवणाक कुमो केल्ली वा स्पॉन्सर रावल्यांची नांवां वाचून सांगतना आयचो प्रधान याजक मनदी बाप क्लेमेंट क्रॉद्रस ते वाती दितले त्या देखून मुखार येवन तुमच्या मानाची मोगाची उपकारी मनाची वात घेजय म्हूण तुमचे लागीं हांव उपकार मागता रिमी डेनियल क्वॉड्रस जर्मनी आयचे दिसाचे नॉन वेज आनी ऑर्नो तांणी ते स्पॉन्सर केलां ती आसा तर वा ती ना जाल्यार तांच्या कुटुंबा तर्फेन कोणी मुखार येवन मानाची वात घेजय म्हूण उपकार मागता तांकां प्रत्येक जावन देव बरें कर म्हणटा मेलरॉय पेरीस अशोक नगर मिनोरा पेरीस अशोक नगर जेम्स सेक्वेरा मुंबय जर कोणी आसा जाल्यार मुखार येवची मानाची वात घेवची नंतर आमी दिंबेर पडया सांजूद उठा देवाच्या मानाक नवेन आमी सोलोन व्हरया पात्रोन सांजता देवा आमचे पासत विनाती कर पात्रोन सांजता देवा आमचे पासत विनाती कर पात्रोन सांजता देवा आमचे पासत विनाती कर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन मोगाल भाव भयणीनो सर्गींचो आमचो मोगाल बाप आमचे मागणे आयकता बगीन जुता देव सर्गा राजान जेजूच्या जिवंतपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनाती करता सांजूदता देवानी सांग बघ प्रत्येक जाण मुरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमचे एकमात्र मध्यस्थ मारी बात आतां आमी सांगता मागया सुमिया जेजो क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराणे सोबत भाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता तुका निधर मदत जोदूता देवाक असलेल्या प्रत्येक इश्टाका दिसा आमी उगडास करता बगेवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता हे जेजो मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लक्षान मेळयता त्या बलिदानावरील देवा बापाक निरंतर वगळाप लभता आनी सुमेस्त मनी देवाक मान वता जेजू आमच्या बावार्थ उदेशी तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत म्हणटा तुज्या पवित्र आत्म्यावरील आमचे देय देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडय आतां आमी बगेन जूत देवाच्या विनवणेन तुजे मारी पादुबाच्यो गरजो आनी अत्रे तुज्या दैवी कुशेबरमाने तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमचे पातयेन आमी तुजे देय दवरता तुका जावं महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा आमेन सांजूद देवाक मागणे या संवसारी जेजो सैरो आनी धर्म जावन असलेल्या बगेव जूत देवा या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ जेजो सोडवंदार असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडवणीची सुवार्थ तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय बरीचशे कश्ट अडचणींनी सामोन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तो केरिती शारोती जावन आसा तुजे मजतीचेर बरो वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या पूर्ण शेताक व्हडा पातयेनीन आयलां सर आमी बसया मोगाचे न्हू सभा जननी आयच्या दिसाक
हांगासर ते संवादान दिल्ली आसात हीं ते संवाद ह्या घडी हांव वाचून सांगतना तुमची ते संवाद आसा जाल्यार तुमी मागा नाजाल्यार तुमच्या काल समानान कितें ते संवाद घेवन ह्या पवित्र थळाक तुमी हांगासर आयल्यान मोगाचें न्हू सांजूद देवताच्या विनवणेन असाध्य आसलें साध्य करचो सान म्हणून नावाडला तेरगून ह्या घडये व्हडा पातयेन आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या गरजां खातीर आमी मागया तेका जाणां परगांवांत बरें काम मेळचे खातीर दोगांक घरांत शांती समाधान राज जावचे खातीर तेगांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक फावो जावचे खातीर दोगांक आमाल पिवन येता सुडका मेळचे खातीर तेगांक जागो बऱ्या आमालाक विकोन वेचे खातीर एकल्याची युरीक एसीड नॉर्मल जावचे खातीर तेगांक भुरग्याचे देणे फावो जावचे खातीर दोगांक दोगांनी भायर दिले पयशे बेगीन पाटी मेळचे खातीर एकल्याची शेळकोंकली एलर्जी आनी मायग्रेन गूण जावचे खातीर एकल्याच्या तकलेची पिडा गूण जावचे पासून एकल्याच्या आवय बापायक बरेंकन पळोवंक मतीक उजवाड दिवचे खातीर एकल्याचे हार्ट प्रॉब्लेम्स गूण जावचे खातीर चौगांक मतीक समाधान मेळचे खातीर 9 जाणांक बरी सैरीक बरी भलायकी भाव जावचे खातीर एका चलयेन आक्रिस्तांव चलयेतान पयस रावची कृपा मेळचे खातीर एकल्याक युनिवर्सिटी परीक्षेचे रिजल्ट बरें येवचे खातीर एकल्याचे चोरी जाल्ले पयशे आनी टॅब पाटी मेळचे खातीर 6 जाणांक बरें काम मेळचे पासून चौगांचे डायबेटिक्स आनी BP नॉर्मल जावचे खातीर एकल्याचे इस्कॉलाचे समाजाचे इतिहास जावचे खातीर एकल्याक युरोप वचोंक बेगीन विजा मेळचे पासून 9 आनी 5 वर्सांच्या आवयक पिडा सोसून व्हरूंक कृपा मेळचे खातीर एकल्यान मागोवंक सांगला एकल्याक दुश्ट शक्ती जावन निवारूंक आनी भिरांत पयस जावचे खातीर एकल्याच्या पेंगडाची दूख आनी पडापड गूण जावचे खातीर दोगांक डिप्रेशन पिडा गूण जावचे खातीर 18 जाणां तांच्या प्रत्येक ते सावां खातीर मागोवंक सांगला मोगाचें न्हू परगांवांतच्या एडल म्हणल्या भुरग्यान सुडाल उलोवंक आनी बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन मेळोवंक आनी एलर्जी पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगला ह्या भुरग्यां खातीर आज आमी विशेशतरा मागया क्रिस्टनाक फ्री गव्हर्मेंट सीट मेळो सियानाक फर्स्ट इयर BDS कंप्लीट जावंक विना म्हणल्यार स्त्रियेचे कॅन्सर पिडा गूण जावंक 9 म्हयन्यांत हांव कामाच्या सोदनेर आसा एक ताका बरें काम मेळचे खातीर एकल्या बरी सैरीक मेळचे खातीर हेनरी डिसोजा म्हणल्यार लिवर प्रॉब्लेम जावन पायसूज हॉस्पिटलांत एडमीट आसा बरी भलायकी ताका मेळचे खातीर एकल्याक जागो बऱ्या आमालाक विकोन वचोंक आनी घर बांदूंक फावो जावचे खातीर एका चलयेक एका बऱ्या कुटुंबाची सैरीक लाभचे खातीर एका कुटुंबांत आसले सगळे समस्या इत्यार्थ जावं त्या कुटुंबाचें बिझनेस बरें जावचें आनी सकड रिणांतावन लोनांतावन सुडका तांकां मेळचे खातीर त्या कुटुंबा खातीर आमी मागया रोसलीन म्हणल्यार भयणीक बरी भलायकी हार्टाचें थोडे प्रॉब्लेम आसा आनी ताका काम बरें मेळ्ळां आमी हांगासर मागोवन तें काम परमनंट ताका जावचे खातीर मागोवन सांगलां आनी नोरोना 41 वर्सांची ब्रेन ऑपरेशन जावन बेंगलोर हॉस्पिटलांत आसा ह्या स्त्रियेच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवन सांगलां तिचे खातीर आमी मागया आमच्या बिरगस कुटुंबाची प्रत्येक जायतीं जाणां आस्पत्रेंत आसा आमचो भाव डिमेल्लो मणिपाल हॉस्पिटलांत आसा आनी एक आमची भयण आथेना हॉस्पिटलांत आसा आनी एक आमची भयण फादर मुल्लास आस्पत्रेंत कांगनाडी आसा ह्या सकड भाव भयणी खातीर आमी मागतना कुटुंबांत आसलेल्या प्रायवंत पिडेस्तां खातीर आमी मागता एक तरणाटो एक बऱ्या सैरीके खातीर मागोवंक सांगला एका तरणाटो शिकाप जालें बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां कॅरल वास ताका दुबाय एक बरें काम मेळचे खातीर क्रिस्टनाक बरी भलायकी मेळचे खातीर विनोद फ्रेमिना क्रिस्टन तांच्या त्या सवां खातीर तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगलां जॉनेस डिसोजा बरें काम दुबायन मेळचे खातीर जेसिंता डिसोजा गोल्डन विजा ताका मेळचे खातीर हिल्डा डिसोजा बरें काम दुबायन मेळचे खातीर पेन्नी डिसोजा तिच्या हर्निया सर्जरी जाल्ली सगळी दूख गूण जावन बरी भलायकी तिका मेळचे खातीर ॲलन लसरादो आनी एलिटा आमच्या जोड्याक अपुर्बायचे जोडे एक भुरग्याचें तेणें तांकां मेळचे खातीर अलिशा आनी ओनील तांकां एक बरें काम बरी भलायकी मेळचे खातीर ब्रदर मांथन फादर सेल्वराज तांच्या बऱ्या भलायके खातीर पवित्रा आनी विक्रम तांच्या बऱ्या भलायके खातीर विना रोड्रिगज ताचे मायग्रेन पिडा गूण जावं बरी भलायकी ताका मेळचे खातीर विल्सन बरी भलायकी आनी एक बरें सांगातीन ताका मेळचे खातीर एविना डेसा दुबायंत एक बरें काम मेळचे खातीर आयरीन कुएल्लो सिवियर आस्थमा आनी कोंकली आसा 60 वर्सांची ती गूण जावन बरी भलायकी मेळचे खातीर ती सोपोती निकोलस कुएल्लो विकनेस आनी घंटी दूख आसा ताका गूण जावचे खातीर तांची धूव नताशा कुएल्लो दुबायंत एक बरें काम तिका फावो जावचे खातीर थोड्या दिसांची विजा मात बाकी आसा तिचे खातीर विशेश तरा मागोवंक सांगला सेलीन म्हणल्यार आमची भयण बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगला रोजमेरी 8व्या वर्साचो जल्मदीस संदर्भ तेचो जल्मदीस 8 तारखे ताणें आचरण केलो बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगला विन्सेंटान दुबायंत एक बरें काम बऱ्या सांबाळचे ताका मेळचे खातीर एकल्याचे माथ्याचे केस जडचे रावचे खातीर एकल्याची स्कीन एलर्जी गूण जावचे खातीर एकल्याची
कोंकली आनी स्नीजिंग कोल्ड एलर्जी ती गूण जावचे खातीर 10व्या क्लासीच्या भुरग्याक तांणी शिकपा थंय कॉन्सन्ट्रेट करून बरें शिकची करपा मेळचे खातीर प्रिया म्हणल्यार चलयेक एक बरें काम मेळचे खातीर फ्लोरीन तिका जिबेचें कॅन्सर आसा तें गूण जावचे खातीर वेरोनिका म्हणल्यार आमची बहीण फ्रॅक्चर पांय फ्रॅक्चर जावन घरा आसा तिका बरी भलायकी सलची करपा मेळचे खातीर एका चरक्याक मोबायल एडिक्शन जावन भायर येवचें करपा मेळचे खातीर एकल्याचो हात फ्रॅक्चर जालो गूण जावचे खातीर एकल्याच्या हृदयाची दुखून जावचे खातीर एकल्याक कामाचे कॉल वेगळी येवचे खातीर एकल्याचें युटरस आसचें सिस्ट गूण जावंक बरी भलायकी मेळचे खातीर एकल्याक राती बरी न्हीद येवचे खातीर परच्या खातीर हाचे सांगत सबाज जाणांनी तांचे वैयक्तीक तेसावां मागणी हांगासर उबारलेली आसात ह्या सकट भावंडांची मागणी ह्या घडी आमी उबारून दिवन सुमिया कडेन सांजूद उरतात देवा मारी पाद आमी मागया मोगाचें नांव अरदान तुका सुमियान जेस अरदान तुका सुमियान अरदान तुका सुमियान जेस अरदान तुका सुमियान जेस अरदान तुका सुमियान जेस अरदान तुका सुमियान वंदन तुका सुमियान जेस महिमा तुका सुमियान जेस स्तुती तुका सुमियान जेस होगळाप तुका सुमियान जेस प्रणिपा तुका सुमियान जेस जय जय तुका सुमियान जेस हालेलुया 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 मगळा जेजू या सकट भावंडा या पवित्र तळार बडा पातयेन बवर्तान आयल्यान तुका असाध्य म्हणलें गंचेना आनी प्रत्येक जण सांजूद दिता देवाच्या विनवणेन असाध्य आसलें तुका साध्य करताय म्हणल्या बरोवशान हांगासर आसात ह्या घडी ह्या सकट भावंडांची तेसावां मागणी ताच्या काल जमानाचे अत्रेक तुज्या पांयां तळाव समर्पण करता सुमियान जेजू ह्या सकट भाव भयणीचेर गवान पर गवान आशिल्ल्या भावंडांचे तुजी नदर घाल तांचे सर तेसावां तूं मानून घे तांच्या दिसपट्या जिवितांत कितें आशेदार कितें जाय तांकां तुज्या कुशे प्रमाणे लाभय म्हण तुज्या कडेन परतून मागता सुमिया तुजी काकूल दाखय बरें मन दाखय सुमिया तुवें कुशी वेल्या सक्कर संगती साध्य तुका असाध्य म्हणलें खंयचेय ना ह्या आमी पातयेत हांव सुमिया तुजी दया दाखय तुजी काकूल दाखय तुजी पदवी वाळय म्हण सुमिया तुजे कडेन मागता सुमिया टच देम लॉर्ड जीसस ब्लेस देम लॉर्ड जीसस anoint them Lord Jesus heal them Lord Jesus may your mighty power flow Jesus your mighty healings take place hallelujah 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 दिमी गेल्या म्हज्या मतीर काळोखान म्हजो भावार्थ दंडलो बेसाच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीं तूं तुज्या आपोस्तली पदवेन पयस जावं दे ये वर्त्या संदा म्हज्या काळजाचे गुंडायतान हांव तुका उलो मारता अशा संडल्या बरोबर सुदीन जे केरी तेणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे कांटे गुंडे म्हज्या काळजाचे कोर्सान हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ माईपासी नांवा तेगे तूं म्हाका मोगान आदर्शन सुदासन वर हांवें वडापातेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दी अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमे वंदना तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं आमेन एक घडी भर दोळे धांपिया ह्या पवित्र थळार हांवें सांगलें जायतें बरेंपण वालता जायतें बरेंपण आमकां लाभता मोतीक समाधान मेळटा आत्मीक ग्रेस्त लाभता कुडीची भलायकी मेळटा आश्चर्यां अद्भुतां आमच्या जिवितांत आमी मागिल्ल्यांच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत वाळून आसात मोगाचें न्हू त्या देखून दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया दनिया देवाचो उपकार आमी आठोवया मोगाचें न्हू 7 जाणां देवान केल्ल्या सर उपकारां पासून तांकां अर्गां दितात दोगां बऱ्या कुटुंबाची सैरीक भाव जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात 6 जाणांक बऱ्या सांबाळाचें काम भाव जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात दोगांचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या पासून अर्गां दितात तेगांचे BP शुगर रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या पासून अर्गां दितात 9 जाणां बरी भलायकी भाव जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याचे पैन बऱ्यान जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात आनी 12 जाणां मागल्ले उपकार प्रत्येक जावन तांकां फाव जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात ह्या सकट भावंडांक तांचे जिवितांत जाल्लें बरेंपण ती वळखतना आमच्याय जिवितांत दनिया देवान केल्लें सगळें बरेंपण आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू आनी दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू काळजा मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागीं आमी विश्वासान मागया
सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनुवारांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळू कर आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरांक नर्सांक सेवाकांक पाव आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सकट पिडेस्तान ताळण्या आनी पातकांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा तुझ्या मनियारेनी आदवच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची घटाई दी आयक आमचे प्रार्थने सर्गींच्या बापाईचे दीस आमी आयकले आमच्या भाव भयणीचे सत्य संवाद जारी कर संजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सर्गींच्या बाबा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली जे त्या सवा आमी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयता ती सत्य संवाद तूं जारी कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने मोगळा बापा गांवांत तशें परगांवांत पावतें काम नासतना कश्टांचें आसा तुज्या भुरग्यांची काकूत कर तांकां बरें काम फावो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने दयाळ बापा पावते जिणये सांगाती मेळनासतना कश्टांच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दया दाखय तांकां बरे जिणये सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबांत जिवीत जियोवचें देणे फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशिल्ल्या सर काजारी जोड्यांचे बिरमत पाव तांच्या काजारी जिविताचें मोगाचें बळ भुरग्याचें देणे तांकां फावो कर तांचो संतोष चडय वाडय म्हूण मागता आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सगळें पक्षीकर बिरगस कुटुंब तुज्या पांयां तळावन समर्पण करता आमच्या बिरगजीचे सो वाड्यांतली हर एक कुटुंबां आमच्या कुटुंबाच्या हर एक सानेचे तुजो आशिर्वाद कर राग मोसोर हगे जिद्द हे पयस करूंक करपा दी आमच्या वाड्यांतले बिरगजींतले सकट वायट शक्ती दुश्ट शक्ती तूं पयस कर आमच्या बिरगजेंत शांती समाधान संतोष बरें मन रास कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा आमचो देश भारत ह्या देशांत वस्ती करूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्घ दिताना ह्या देशाचेर तुजें विस्तार आशिर्वाद आवत ह्या देशाचे हर देशाच्या कारभाऱ्यांचे तुझे आशिर्वाद आवत ह्या देशांत शांती समाधान बरेपण राज जावं दी म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा आमच्या देशांत समाज सेवा करतल्या दुर्बळ्या निर्गत्या कश्टांतल्या पावतल्या हर एका बऱ्या मनाच्या स्वयं सेवकांचेर तुझे आशिर्वाद आवत तांच्या बऱ्या मनाक 100 वांट्यांनी प्रतिफल दी तांची सेवा करतना सकट वायटा विघ्ना अवघडांतले सकट तराच्या दुश्ट शक्तींतले कश्टांतले तांकां निवार म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने मुरये पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमारनिये कागोदीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृतनी बरोवशा तुका आमी लो मारता आमी बरे सेवेची बाळकां या तुका आकोनांत आसता अस्कार आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे कावचे दोळे आमचेर पडटी आनी ह्या उपदेशा उपरांत तुजे सदैव पावल जेसू आमकां दाखय ये दाळे मोगळे दुलबी औंकारी मुरये बघेवन ते देवाचे मामा बसो विनाती कर क्रिस्ताच्या बसोवण्याक आमी पावचोवच्या खातीर पिडेस्तां बसोन मागणे ह्या घडये आमचे दोनी हात आमच्या तकलेचेर आमी दवरया आमचे खातीर आमी मागतना प्रत्येक जावन मतीक समाधान संतोष बरेपण मेळच्याक हे आमच्या कुडींत आसो राग मोसोर द्वेश हागे हे पयस वेच्या खातीर विशेष तरान आमी मागया आमी समाधानाची मनशां जावच्याक बऱ्या मनाची मनशां जावच्याक विशेष कृपा सुमी आमकां दी सकड दुश्ट शक्तींतले वायट संगतींतले आमकां निवार बरी भलायकी दी बरें मतीक समाधान संतोष दी आमकां बरेपणान बर म्हणून ह्या घडये सोमया कडेन पिडेस्तां खातीर मागतना त्रियेक देवाक आमी मान करतना आमी मागया मोगाचें महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सोडका सोडवून दिवच्या धाडले महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कद मनशां जाय घेवचे तितलो ल्हानवीक जालो आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करून तुवें खुशी वेली महिमा तुका देवा पवित्र आत्मी आमच्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमच्या सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया दयाळ बापा आत्मेच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टांच्या तुज्या साकरांनी साकारणीचेर दयाल दिश्ट घाल तुवें रसल्या तांकां नवो जीव दिवन जिवाबरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिडेंतली गुण जावन वेगीन सदांनी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्गाने संसार सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया दयाळ सोम्या बावर्तनच्या बुजोवन धरा तुजी मीत मेर नातलेली दयाळाय आमी मागता
पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांच शांत समाधान सांबाळून दीत एकामेकाक सूख समजून आनी मना भेद पयस करून एकामेकाक काळजांतान बगसून जियोंक तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगोवन दी तूं दयाळ स्वामी सदांच तांचे सांगता राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटीं मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पर देव बाब तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फंकोवन तो तुमकां मैपासन आनी काकोतीन वागोवं धुलो बायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूंक आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं देवाचो एकलोच पोत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमचे सांगता आसा तो तुमचे सवे रावून तुमचे संरक्षण करूंक तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरूंक तुमच्या फाटल्यान तो रावून तुमची राखण करूं देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरले तो तुमचे थंय आसचे सर वायट बसमन उडोवं आनी तुमची जिनी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो मोगाचें दिव्य श्राव्या मुकलो वेळ सक्रामेंतांतल्या जेजू सांगाता करचो पवित्र वेळ जावन आसा सक्रामेंतान विशेष कृपा आज आमच्या जिविताक आमच्या कुटुंबाक आमी मागता ह्या पवित्र ताळार तांकां हर एकल्याच्या जिवितान वालच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया आनी जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका उंड्या रूपा लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा उंड्या रूपा लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका मोगाल भवन आनी भयणीनो आमी हर एकली बरोवशाची यात्रेकां ही आमच्या जिणे पयनार सांगात दिता कश्टां आनवारांत सांबाळून व्हरता तो सुमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत ह्या घडये हाजर आसा आमच्या हर एका दिसाच्या ह्या आमच्या जिणेच्या पयनाक निरंतरी सांगात दिवचो आमचे कश्ट आनवारांनी आमकां सांबाळून व्हरचो सुमी आमच्या मदेगात आसा आमकां कसलेंच बेबिरान ना आमचो सोमी आमचो हर एकल्याचो मोग करता मोगाचें न्हू आमचे हर एकल्याचें जतन करता आमी मागतना आमकां आयकता उलो मारतना आमकां पावता तसलो सोमी आमचे मदें आसा ह्या सोमया मुखार आमी आसा मोगाल भवनो आनी भयणीनो ही आमचे जिणे पयनाचे सगळे सूख दूख ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया आमच्या दिसपद्या जिविताचे कश्टां आनवारां आमी भोगची आटाविटे आमचे भितर भोगचे सगळे ह्या सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करन हो सोमी स्वादीक सोमी आमचो सोमी आमचे जिवीत सोलोवन वचो सोमी म्हणल्यार वळखून घेवन ह्या सोमयाक आमी आराधन करया नमान करया स्तुती आमी करया मोगाचें न्हू जिणे पयनार सांगात दिता कश्टान वारा सांबाळ व्हरता जिणे पयनार सांगात दिता कश्टान वारा सांबाळ व्हरता स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक
जेजू वंदन तुका अंधकारांत तूं दिवो जाताय अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय म्हज्या बाबा भयणी म्हज्या जिविताचो अंधकार काळोख पयसवणसो आमच्या जिविताचो खरो उजवाड सुमी आमचे मुखार आसा मोगाचे न्हू हो संवसार 4 दिसांचो ह्या घडये आसा आनी एका घडये आसा घेवन म्हाका तुका कळीत ना मोगाचे न्हू आमी हांगासर आसतना तो कोसलोवन पडोंक बरो वाटेर वेताना कोसलोवन पडोंक बरो घरा आमी पडोंक बरो ती घडी तो वेळ केन्ना आमी नेना मोगाचे न्हू तर तो राग मोसोर हागे फारीकपण जिद्द वसलो काळोख वसलो अंधकार आमचे भितर कित्याक मोगाचे न्हू सुमया मुखार येताना तो राग मोसोर हागे बक्षीन आतले ते फारीकपणाचें काळीज कानून वेताय की मोगाचे न्हू अज्ञानाचें तें काळीज कानून वेताय की सुमयाक सांग तूं कसलें काळें तुजें नितळ निर्मळ काळीज व्हरून वेताय की वा काळोखान भरलेलें पटेपणान भरलेलें अंधकारान भरलेलें काळीज घेवन वेताय तूं निर्धार कर मोगाच्या बाबा भयणी तेरगून ह्या सुमया मुखार आमच्या जिविताचो सगळो अंधकार काळोख म्हज्या काळजा मनांत कसलो अंधकार आसा कसलो द्वेश आसा तो सगळो ह्या घडये त्या सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया अज्ञानान आमी बसल्या मोगा अज्ञान सारकी समजून येना आमकां थोडे फावटी आमी उलोवची उतरां आमी करच्यो त्यो करण्यो आमच्या जिवितांत थाळ पडनात मोगाचे न्हू थोडे फावटी असल्या अज्ञानांत आमी चलोवन आसा मोगाचे न्हू आमी पातयेवचे आमी करचे एक जाता असल्या अज्ञानांत आमी पयन करना आसा मोगाचे न्हू तरी हे सगळे ह्या घडये सुमयाच्या पांयां तळ समर्पण करया आमच्या भितर असलो काळोख सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया सुमयाचो उजवाड आमच्या भितर आमी घेवया मोगाचे न्हू दुबाव तसलो काळोख आमचे दान पयस करया मोगाचे न्हू आमचें जिवीत आमचें काळीज नितळ निर्मळ करया सुमयाच्या उजवाडान भरलेलें तें काळीज जावन आमची मोत सुमयाच्या जानवायेन जाणतिकायेन भरलेली मोत जावन आमी परिवर्तन करूं सुमया कडेन आमी मागया सुमयाचो उजवाड आमच्या कुडींत परजळच्या खातीर सुमया कडेन आमी मागया आनी त्या सुमयाक उलो मारया त्या सुमयाक आराधन करया त्या सुमयाक आमचें जिवीत आमी समर्पण करया मोगाचे न्हू अंकारांतूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं सनवाय दिता अंकारांतूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं सनवाय दिता स्वाधीन जेजू नाम तुका दुलो जेजू वंदन तुका स्वाधीन जेजू नमन तुका दुलो जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 वरदान तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू स्तुति तुका सुमयान जेजू येशुवे आराधने येशुवे वंदने येशुवे नमन येशुवे महिमे येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 मोगळा जेजू या पवित्र सक्रमेंतान तूं आसाय आमचे खातीर तूं आसाय दिसपत्या जिवितांत सांगात दिवचो तुजो म्हणलें आमी वळखून घेतलें आमच्या जिविताक उजवाड दिवचो सोमी जिविताचो उजवाड तुमचो म्हणलें आमी वळखून घेतलें सोमया ह्या घडये तुजे मुखार आमी सरपडून आसा तुका आमी आराधन करता नमन करता सोमयान जेजू आमचें सगळें जिवीत तुज्या पांयां तळा समर्पण करता सोमयान जेजू हांगासर तुजे मुखार सरपडलेल्या ह्या सकट भावंडांक ह्या माध्यमा मारिपात गांवांत परगांवांत हांव ह्या आराधनान वांटेली जावच्या हर एका भावंडांक तांचे कुटाम तांच्या मोगाच्या जी कोणा खातीर मागतात आयच्या दिसा ह्या सकट भावंडांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता सोमयान जेजू ही सकट भावंडां आज तुका आराधन करतना स्तुती करतना महिमा दितना तुजी ओगडीक गजयतना सोमया हर एकल्याचे तुजी नदर घाल सोमया हर एकल्याचे तुजी नदर घाल सोमया ह्या सक्रामेंतान तुजी कृपा तुजो मोग हर एकल्या ते वळय सोमया जेजू
तुझ्या सत्तेन बरो तुझ्या कृपेन बरो तुझ्या मोगान बरो सोम्या आनी हरी एकल्यानी तांचे जिवितांत तूं आसाय म्हणलें तें बघूंक तांकां फावो कर हरी एकल्या सांगाता राव सोमी जेजो हरी एकल्या सांगाता राव सोमी जेजो तूं आमचो सोमी आमचो बळवंत सोमी आमचो पोतवेदार देव आमचो जीव देव म्हणलें वळखून तुका आमी आराधन करता नमान करता स्तुती करता महिमा दिता सोमी जेजो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आमी बसया मगाच्यान आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जो कोण आपणाक खालतो करून भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. जो कोण आपणाक खालतो करून भुरग्या परी जाता भुरग्या परी जावचें कितें म्हणलें पाद्रबान शर्मा वेळार सविस्तार आमकां सांगलें मोगाचें न्हू आमी केन्ना खालती जाता देवा मुखार सर्गींच्या राजा मुखार आमी वर्ती जाता मोगाचें न्हू त्या देखून आमी सांगलें आमचें जिवीत ह्या संवसार म्हणल्यार राजाचें न्ही भारत म्हणल्यार देशांत शाश्वीत न्ही आमचें जिवीत सर्गींच्या राजान आमचो देश तो त्या देशांत आमी वर्ते जावंक जाय त्या देशा खातीर आमी वावर करूंक जाय त्या देशा खातीर आमी जियोंक जाय मोगाचें न्हू त्या देखून आमी बरवशाची यात्रेका आमचें पैन मुखार वेता ह्या संवसारांत हें पैन केदळा खंय कशें समजा आमकां कळीत ना पूण आमचें पैन मुखार वेता आमी सर्गींच्या देशाचे नागरीक जावचे खातीर हें पैन मुंद आसून वेता आनी त्या देखून ह्या थोड्या दिसांच्या जिवितांत आमी कालतें जावचें भुरग्यांचो स्वभाव आमचे थंय आसचो तें गरजेचें मोगाचें न्हू आमी कालतीं जाल्यार मात्र आमी वर्तीं जाता मोगाचें न्हू कालतीं जाल्यार मात्र आमी वर्तेपण जोडचें मोगाचें न्हू आमचो तो राग मसोर द्वेश फारीकपण आमकां वर्तें करना आमचें जिवीत नाश करता आमचें जिवीत सत्यानाश करता आमच्या जिविताचो संतोष आमचे तावन पयस व्हरता मोगाचें न्हू हें सत आनी त्या देखून आमी कितलीं कालतीं जाता तितलीं वर्तीं जाता मोगाचें न्हू सांबावलान पिलिपिकारांक बरयलें पत्र अध्यायी 2 वाक्या 8 आमी उक्तें करून वाचलें जाल्यार मनशापणान तो दिश्टीक पडलो आपणाक खालतो करून मोरणा पर्यंत कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो हांगसर आसा मोगाचें न्हू सोमी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत ओडपणान अहंकारान गर्वान ताणें चली येते आसलें ताणें जी येते आसलें ताजे एकाच उतरान सगळ्यांक नाश करी येतालें ताजे विरोध उलयतल्यांक ताणें सत्यानाश करी येते आसलें पूण ना तो खालतो जालो मोगाचें न्हू विधेय जालो सगळें आपणाचेर ताणें घेतलें आनी पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा मत्तेवाच्या वांजेलांत आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमची पिडाशिडां ताणें वावयली तितलो खालतो जालो मोगाचें न्हू धरणीक शेवटा पर्यंत खालतो जालो आनी त्या देखून देवान ताका वर्तो केलो देवान ताका ऊंच उबारला आमी खालते जाताना आमी वर्तें जाता त्या देखून जेजू मत्तेवाच्या वांजेलांत अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 8 कितें म्हणटा मुजे लागचें शिका मुजे लागचें शिका हांव जावन आसा खालत्या आनी बळ्या काळजाचो आमी कुटुंबांनी जी येताना घोव बायलां सांगाता जी येताना आमच्या भुरग्या बाळां सांगाता जी येताना खालतेपण गरजेचें मोगाचें न्हू पिरगस कुटुंबांत जी येताना वाड्यान जी येताना शेजारा जी येताना खालतेपणाचो शेगून आमचें थंय गरजेचो मोगाचें न्हू खालतें आसल्यार मात्र आमी वर्तीं जावंक पावता इसाया प्रवादी अध्याय 57 वाक्य 15 म्हणटा महोन्नत आनी भोव वर्तो देव अशें म्हणटा हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावता तरी हांव दुखेस्त आनी खालत्या मनशा सवें आसा आमचो देव उंच सर्गाराचो देव पूण आमी केन्ना दुखेस्त आनी खालती जाता तवळ आमचो देव आमचे सवें आसा म्हणटा इसाया प्रवादी आमचो देव आमचे सांगाता रावता म्हणटा आनी ताचे करून अशें हांव खालत्या मनशांच्या आत्म्याक नवो जीव दिता दुखेस्त मनशांची काळजां नव्या जिवान भरता पळया खालत्या
मनशांच्या आत्म्याक नवो जीव दिता दुखेस्त मनशांचे काळजा नव्या जिवान भरता मोगाचें तसलो सोमी आमच्या मुखार आसा त्या देखून मुन्यो पुस्तक परण्यासोल्यान अध्याय 3 वाक्य 34 म्हणटा खालत्यांक तो कुरपा लाभयता आमी कितलीं खालती जाता तितली कुरपा ताचे जावन आमकां वालता मोगाचें आनी एक मुन्यो पुस्तक अध्याय 29 वाक्य 26 म्हणटा मनशाचें गर्व ताका सकला घालता पूण खालत्या काळजाच्या मनशाक मान मेळटा आमी खालती जाल्ल्या वेळार आमकां हेर मनशां जावन मान मेळटा गौरव मेळटा आमच्या विशयान बरें उलयतात बरें आयकूंक आमकां मेळटा मोगाचें आमी केन्ना खालती जाता तवळ आमी वर्ती जावंक पावता ही उतरां सांगाता म्हणया म्हळ्यार मनशाचें गर्व ताका सकला घालता पूण खालत्या काळजाच्या मनशांक मान मेळटा मनशाचें गर्व ताका सकला घालता पूण खालत्या काळजाच्या मनशांक मान मेळटा एक घडी दोळे दांबिया आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचे दवरिया एक घडी तुमकांत विचारा जस्टिफाय करचे नाका समर्थन करचे नाका वयर वसोमी पवित्र साक्रामेंतांत आसो तूं कितें तूं कसो तुजें काळीज मन कितें हर एक ताका जाणा आसा कोणायक पटोवयेत ताका पटोवंक तुज्यान म्हज्यान जायना तेका हांवें मस्त बरी सांगलां हांवें केन्नाय म्हणचें ताका हांव तुजे मुखार विणगो तुजे मुखार सोमी हांव विणगो त्या देखून त्या विणग्यापणान आमी आमकांत विचारया तुजें काळीज कशें आसा तें खालतें तुजें काळीज आनी मन कशें तें खालतें आनी बळें वा हंकार गर्व ओडपण मोसोर फारीकपण तुजें काळीज खंयच्यान भरलां एक घडी विचारया मोगाचें सोमी म्हणलो आरसो हांगा आसा मुखार त्या आरश्या मुखार आमी बसल्या तुजें काळीज मन कशें आसा विचार सोमये कडेन आमी मागया आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें खालतें बोळें कर तवळ तुज्या राजान वर्तो जावंक पावतलो सोमया त्या देखून म्हाका कालतो कर म्हूण आमी त्या सोमया कडेन मागया तुमची जबाब दोळे दांबून हात हृदयाचे दवंत बसा मोगाचें तुमची जबाब जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें देव मनीस जाल्ल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें मनशापणान संपूर्ण भरलेल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें हर एक लागी बरें केल्ल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें कवने तावन कुस्सा पर्यंत खालतो विधेय जाल्ल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें पिडेस्तांक गुण केल्ल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें मेल्ल्यांक जिवंत केल्ल्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें या साक्रामेंतान हजर आसच्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें उंड्या रुपान आमकां दर्शन दिवच्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें हर एक घडी आमची जिवी सोलोन व्हरच्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें आमकां बरें करच्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा निरंतर आमकां सांगत दिवच्या जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू ते त्रिएक देवाचे रूपणे आमी देखून त्या देवाक आमी आराधन करया स्तुती करया आमची जिवी ताका समर्पण करया देवा सारकें कालती बळी कर म्हूण ह्या घडी आमी मागया उबे रावन हें गीत आमी गावया ताळयो पेटया मोगाच्यान संतोषान गावया आमचो सोमी आमच्या मुखार आसा आमचो मोग कसो सोमी आमच्या मुखार आसा त्या सोमयाक आमी आराधन करया नमन करया Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, Deva Bapa.
Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. देवा बापा नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Jesus Christ. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Jesus Christ. नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. पवित्रज्ञा Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. पवित्रज्ञा नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. त्रिएक देवा Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. त्रिएक देवा नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया नावळ्या वाकण्या स्तुती गाऊया उल्हास्या वंदिया ताकसिया Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, Alleluia, Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus, for all your blessing on each and every one of us. For being with us, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सकडमी बसयां हेजे पयले वाचप द्वितीनियम पुस्तकांतलें आनी ही उतरां सोबीत उतरां हाजे पयलीं आमी नियाळ केल्यान तर नाकात कित्याक सर्वेस बरो देव तुजो देव तुजे सवें वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांगचो ना पळया सर्वेस बरो देव तुजे सवें वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांगचो ना तेन्ना तर नाकात मुगेचे हांवें मस्तू जाणांनी सांगलें आयकलां म्हजे लगे उलयतना कश्टा वेळार दुखा वेळार पिडेशिडे वेळार समस्या वेळार देवान म्हाका सांगूं ना फादर देव म्हज्या सांगात आसलो थोडे कश्ट आसले थोडे पिडाशिडा आसली म्हाका कश्ट भोगले पूण म्हजो देव म्हज्या सांगात आसलो थोडे दिसा आदीं एक धर्म भयण रांची आसा ती एका हॉस्पिटलांत दारली ब्रेथलेसनेस जालें ICUन दारली 7 दिसां उपरांत ती भायर आयली आनी ती म्हाका म्हणाली कालच्या दिसा उलयतना हांव तिका कॉल केल्लें उलयतना ती म्हणाली फादर ते 7 दीस हांव भितर आसलें हांवें चिंतलें म्हजें मुख जालां हांव वाचना
हांव भायर येना थंय जावन म्हूण हांवें चिंतलें पूण म्हजो सोमी म्हज्या सांगात आसलो ताणें म्हाका आनी एक नवो जल्म दिला ह्या 7 दिसांनी निरंतरी ताणें म्हाका सांगात दिला आज हांव भायर आसा संतोशान आसा भलायकी आज बरी आसा जाल्यार तो सोमी हाका कारण म्हज्या सांगाता तो रावला म्हाका ताणें सांडूं ना म्हणून Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 తెలుగు మొగచన ద్వితీయ పుస్తక అధ్యాయ 3 वाक्य 100 म्हणटा धैर्य घेया तीर रावा तांकां भिये नाकात धैर्य रावा धैर्य कान घेया तीर रावा तांकां भिये नाकात तेलगुंदू सांग पावलो तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 वाक्य 7 म्हणटा देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवंत मोगाळ आणि स्वानियंत्रित करता तो आत्मो दिला प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मगजन पळया देवान आमकां कोलो आत्मो दिला भिवकुरो आत्मो दिवना बळवंत करता तसलो स्वानियंत्रित करता तसलो आनी आमकां मोगाळ करता तसलो आत्मो दिला मोगाचेनो आमचे थंय तसलो आत्मो आसा मोगाचेनो त्या देखून आमी थरथरचे भियोवचे न्ही आमी धैर्यान रावंक जाय धैर्यान आमी आसूंक जाय मोगाचेनो कित्याक हांव एक सोरो न्हय म्हज्या सांगाता म्हजो सोमी आसा मोगाचेनो म्हाका ती उतरां उडा सांगली जो हांव सवांजेर अध्याय 11 वाक्य 16 जेजू ताच्या कश्टा मरणा विशयान उलयतना तोमास कितें म्हणालो आमी दुबावी पुरो म्हणटा ताका पूण तोमासाची ती धैर्यादीक उतरां तो कितें म्हणा या आमी ताच्या सांगात या मरया तो मरता जाल्यार आमी मरया कित्याक तो आमचो सोमी तो आमचो देव पळय धैर्यादीक कितेंय जावं कसलीय परिस्थिती येवन या आमी ताच्या सांगात रावया मरता जाल्यार आमी ताच्या सांगात मरया पळय आमच्या कश्टा वेळार पिडेशिड्या वेळार आमचो देव आमच्या सांगात आसतना आमी कित्याक भियेजय मोगाच्यानो आमी कित्याक भियेजय हांव कश्टात वन्ना म्हजो सोमी म्हज्या सांगात आसा कितेंय जावं कालेंय जावं हांव एक सोरीनी सोमी आसा म्हणली ती बगना आमचे थंय आसा जय मोगाचेनो आमकां हर एकल्या थंय ती बगना आसूंक जाय त्या देखून कीर्तन 23 वाक्य 4 म्हणटा काळक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बॅत म्हाका धैर्य दितात Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ही उतरां एगडी सांगाता म्हणया पळया दोनी हात अर्द्याचे दवरा काळक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कालक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कसल्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय तुजो दांडो तुजो दांडो आनी तुजें बॅत आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात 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 काळक्या फलक्यांत कालक्या हांव फलक्यांत सलांतरी हांव सलांतरी कसलेंच वायट कसलेंच वायट हांव भियेना हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय तुजो दांडो तुजो दांडो आनी तुजें बॅत आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात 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 इसाया प्रवादी अध्याय 41 वाक्य 13 म्हणटा हांव सर्वेस्व तुजो देव हांव तुजो उजो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो भिये नाका हांव तुका आदार दितलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मगच्यान आमचे दोनी हात उदारे दवर न्हू आमी दोळे धांपिया सुमयाक म्हणया सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो म्हज्या दुखा वेळा म्हज्या कश्टा वेळा म्हज्या बेजुराये वेळा म्हज्या एकसुरपणा वेळार म्हज्या पिडेशिडे वेळार म्हज्या विशयांत अपप्रचार करतना पाड उलोवंक मेळतना दुरस्तोने आयकोंक मेळतना सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो सांगा मोगाच्यान काळजान जावन सांगा तुमकां कोणी वायट करता म्हणून बघताना अन्याय करता म्हणून बघताना तुमचे विरोध आसात म्हणून बघताना सांगा सुमयाक सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो हांव एकसुरी न्हय हांव एकसुरो न्हय तूं आसाय तुजी कृपा म्हाका पुरो सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो तुजी कृपा आसा हांव बळवंत सुमया म्हाका कसलेंच बेबिरान ना केन्ना तूं म्हज्या सांगात आसाय सांगा मोगाच्यानो तुजी कृपा म्हाका पुरो सुमया तुजी कृपा म्हाका पुरो सुमयाचेर पातयेन दवरा सुमयाचेर विश्वास दवरा
सुमयेचेर भावार्थ दवरा आनी सगळे तुमचे दूख बेजाराय खंत हुस्को एकसुरपण पिडा शिडा समस्ये आनी कितें आसा सगळें ताका सांगा आनी म्हणा परतून आनी परतून तुमच्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत हांव ताका सांगा तुजी कृपा म्हाका पुरो तुजी म्हाका कृपा पुरो सोमया तुजी कृपा आसा जाल्यार म्हाका कांय उणें ना म्हूण सोमयाक सांगया मोगाचें न्हू आनी ह्या सोमयाचेर पातयेवन विश्वास दवरून एक गीत आतां आमी गावया मोगाचें न्हू संपूर्ण आमकां सोमयाक समर्पण करया आमचें बोळ आमची सकत आमचें समर्पण सोमये जावन आसा त्या देखून सगळें ताका आमी समर्पण करून ह्या सोमयाचेर पातयेवन हें गीत आमी गावया मोगाचें न्हू सगळें आमी उबे रावया परत ताळयो पेटोवन हें गीत आमी गावया मोगाचें न्हू अपूर्वेचें हिंदी गीत हें गायतना आमचें सगळें समर्पण ह्या सोमयाक गावया यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से तो गाओ हालेलुया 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 आमकां बचाव केल्लो सोमी हांगासर आसा आमकां शांती समाधान दिवचो आमकां आसा आमच्या पातका धांवन सुडका दिवचो सोमी आमच्या संगात आसा सकड वायट संगते धांवन दुश्ट सक्ते धांवन आमकां निवास सोमी बळवंत सोमी आमचे मुखार आसा मोगाचें न्हू त्या सोमयाचें बोळ सकत अनुभव करया त्या सोमयाक आमी गावया हमने शांति पाई है यीशु के नाम से हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से हमने शांति पाई है यीशु के नाम से हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से तो गाओ हालेलुया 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 आमी बियेल्ल्या वेळार आमच्या सांगात रावन सो सकड वायट संगती सैतान दुस्मानकाय आमचे दान पयस कसो सोमी ताच्या नांवान असर अद्भुतान त्या देखून सोमयान म्हणलें म्हज्या नांवान तुमी कितें मागशा जाल्यार तें तुमकां मेळटलें म्हणून मोगाचें न्हू सोमयाचें नांव सत्यवंत सोमयाचें नांव प्रभावीत सोमयाच्या नांवाक उलो मारतना आमच्या जिवितान असर अद्भुतां करता त्या सोमयाच्या नांवाक उलो मारया त्या सोमयाक उलो मारया त्या सोमयाक आमी गावया मोगाचें न्हू अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से तो गाओ हालेलुया तो
तुका हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळा मी बसया मोगाचेनो जेजू बरो गवळी आमी ताचे शेळयो जावन आसा हेच्या वांजेलान आमी आयकल्लें एक उतार मोगाचेनो एकलो बकरे सरोवचो वा शेळये सरोवचो जर तरी एक शेळी भायर पडली जाल्यार ती वचून दी आपणाक नाका म्हणना हर एक ताका मोलादीक त्या सोदनेर वेता नवाय नव सोदन भायर पडलेल्या त्या एका सोदनेर वेता मोगाचेनो कित्याक हर एक ताका मोलादीक आमी आमच्या सोमयाक मोलादीक मोगाचेनो आमी हर एकली जाय जाय ताका आमी कोणीय पातकांत आसचें वायटांत आसचें तो आशेना आमी पातकी जिणी बदलोवचें नवें जिवीत जियोवचें आमचें कोटेपण वायटपण सांगचें तो आमचे तावन आशेता मोगाचेनो त्या देखून आमकां परत आनी परत अवकाश दिता मोगाचेनो परत आनी परत आमकां अवकाश दिता वेळ दिता मोगाचेनो ताका एकच घडी पुरो आमकां आपोवंक पूण आमकां इतलो वेळ दिला जाल्यार आमचें तें आनीकय कितें उणेंपण आसा कितेंय अस्कर्ग आसा तें आमी वळखूंक आसा आमचें जिविताचें परिवर्तन जावंक आसा नवें जिवीत आमी दवरूंक आसा आनी त्या देखून सोमी आज तुज्या आनी म्हज्या सोदनेर आसा मोगाचेनो हांव आनी तूं ताका मोलादीक त्या देखून म्हाका परत उतरां उडास येतात आमचो आदलो बाब साहेब पापा फ्रांसिसान म्हणलीं उतरां तो म्हणालो जीजस इज नॉट ऑफ 99 जीजस इज ऑफ 100 तशें म्हळ्यार जेजूक हर एकलो मोलादीक हर एकलो मोगासो जेजू हर एकल्याक नांवान वळखता ताच्या त्या गोपान जावन कोणूय भायर वचूं नजो त्या देखून जुवांच्या वांजेलान जेजून म्हणलें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें वगडावन घालून घेवन वचो एकल्याक सयत हांवें वगडावन घालून घेवन वचो हर एकली म्हजी हर एकली म्हाका जाय हर एकली म्हाका मोलादीक म्हणलें जेजून आनी आमचो हर एकल्याचो मोग करता मोगाचेनो हर एकल्याचो मोग करता हें सत जावन आसा तुका बगूंक बरो ताका मोग करता की मोग आसा की ना जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुका नांवान वळखता मोगाळ भवनो आनी भयणीनो हें सत जावन आसा आमी ताका जाय आमी हर एकली ताका जाय मोगाचें त्या देखून सगळ्यां एक घडी दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर दवरया परत एक घडी सोमयाक म्हणया आमी पातकी सोमया तुजी काकूत मागता हांव आमी पातकी सोमया तुजी काकूत मागता हांव तुवें आमकां सांगचें न्ही तूं आमकां सांडी नाय तूं आमकां सोडनाय तूं आमचे सांगात आसाय पूण आमी तुका सोडनो मस्त बरी पयस वेता आमच्या चिंतनाद्वारे आमच्या उतरांद्वारे आमच्या करण्याद्वारे आमी तुका विक्रीत करता हांव सोमया आमी तुका नेगार करता हांव वेचीक पुता बरी आमी तुजे जावन पयस धांवता हांव तुका सांडून तुजो मोग सोडनो तुजें सांगातपण सोडनो आमी धांवचें सोमया तुवें न्ही आमी धांवचें आमच्या खोटेपणाक लागून आमी तुका सांगचें सोडचें सोमया आमी सांगचें ह्या घडये वळखता सोमया तुजे मुखार वळखून घालून घेता त्या लागून सोमया हांव म्हणटा हांव पातकी सोमया तुजी काकूत मागता हांव पातकी सोमया हांव अस्कत तुजी काकूत मागता म्हजें मन परिवर्तन करूं म्हाका करपा दी म्हजें काळीज परिवर्तन करूंक कालतें करूंक बळें करूंक म्हाका करपा दी म्हूण सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू सोमया कडेन आमी मागया आमी ताचे जावन पयस गेल्ल्या खातीर आमी पाश्चाताप पावया दूख पावया ताका आमच्या जिवितान वेळ दिनातल्या खातीर आमी ताका सांडला ताणें न्ही हें सत वळखून घेवया आनी आज परत ते शेळया भशेन आमी फाटीं येवया खंडीत ताका संतोश आमी फाटीं येताना
तरी आमच्या पातकाची दूख आमी धरया. सुमियतावन पयस गेल्ल्यो त्यो घडयो उडासा काडया मोगाचे न्हू. आज आमच्या चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी ताका आमी नेगार इन्कार केल्ल्या खातीर आज आमी बक्षाने मागया मोगाचे न्हू. कित्याक आमी हरी एकली देवाची प्रतिरुपां जावन आसा. देवाची प्रतिरुपां रावन आसा. म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक कितेंय वायट केलें जाल्यार वायट उलयलो जाल्यार हांव देवाक उलयल्या बरी, देवाक केल्ल्या बरी, देवा विरोध हांव केल्ल्या बरी. हें सत मोगाचें न्हू. हें सत हरी एकली आमी देवाची रुपणी जावन आसा. देव आमचे थंय आसा. त्या ह्या घडये पाश्चाताप पावया, दूख पावया, बक्षाने मागया आनी म्हणया चड आनी चड सोमया तूं जाय. चड आनी चड तुका म्हज्या जिवितान म्हाका बरोवंक जाय. आज हांव न्ही, हांव कितेंच न्ही सोमया. म्हजें जिवीत तुजें. तुवें चड आनी चड म्हज्या जिवितान आसूंक जाय. चड आनी चड तुजो मोग म्हाका जाय सोमया. चड आनी चड सोमया तुजो जाय म्हाका. तुका हांव सांडिना, तुजे जावन पयस वचना. ह्या घडये परत तुज्या गोपांत येता म्हूण सोमयाक आमी सांगया. सगळ्यांत दिबी घालया. आमचे दोनी हात आमी अर्द्याचे दोन दोळे धांपया. हें पवित्र उदक आमच्या शेणायतना आमचेर पडटना आमी सोमयाक इतलेंच सांगया. चड आनी चड सोमया तूं जाय म्हाका. चड आनी चड सोमया तुजो मोग म्हाका जाय म्हूण त्या सोमयाक आमी सांगया. चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुंच जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचें दिबीर आसल्या कडेन आमचो उजवाद साक्रामेंतारी उबान धरया. ह्या घडये आमी आमच्या भारत देशा खातीर विशेष तरान मागचें. मोगाचें ह्या घडये राजकारबऱ्यां खातीर मागचें. आमचो देव आमकां मोगा आसो. आमचो देव आमकां आमचो देश आमकां अभिमान आसा. हांव भारत देश आसो, भारत म्हजो गांव म्हणून आमकां ओडवीक अभिमान भोगता मोगाचें न्हू. त्या देखून आमच्या भारत देशाच्या कोणसो कोणसो म्हणल्या बरी सोमयेच्या पांयान तळाडया. विविध राज्यां सोमयेच्या पांयान तळाडया. विविध राज्यांनी आडळते चलोवच्या त्या कारभाऱ्यांक सोमयेच्या पांयान तळाडया. शांती समाधान बरेपण आमच्या सगळ्या देशान वस्ती करून दी. राजकारभाऱ्यांनी शाणेपणान राज करूं, लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक उदार मन बरें मन सोमी दिवं दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया. पवित्रत्वें सगत करपा आमच्या देशाच्या कोणशा कोणशांनी वाळोवन दी म्हणून आमी मागया. आमच्या देशान असलें अन्याय अनित खोटेपण भ्रश्टाचार कोमुवाद पयस सरोवन दी. आमच्या देशाच्या कोणशा कोणशांनी शांती समाधान राज जावं दी म्हणून आमी मागया. हरी एका धर्माचें विविध धर्माचें पाळणें जावन आसा आमचो देश. विविध संस्थाचे जे पाळणे जावन आसा आमचो देव. आमचो देश कितलो सोबीत कितलो अपूर्व असो आमचो देश जावन आसा. पूण आज थोड्यांच्या स्वार्था वरवीं थोड्यांच्या अहंकार गर्वा वरवीं आज आमच्या जिवितान आमच्या देशान थोडे कडेन खोटेपण घडोवन आसा. वायट अन्याय घडोवंक आसात. आमच्या देशाक काळांक काडून आसात. असलें पयस सरच्याक असलें करतल्या व्यक्तीच्या मतीक उजवाड मेळच्याक तांच्या जिविताचें परिवर्तन जावच्या खातीर सोमया कडेन ह्या घडये आमी मागया.
आणि पवित्रात्म्याचें एक गीत म्हटवें एक चरण आमी गावया आणि पवित्रात्म्या सकट करपा आमच्या देशाच्या कोणशांनी वाळून आमच्या देशाचें रुपांतर जावच्या खातीर आमी मागया आणि आमी ह्या भारत देशाचे प्रजा जबाबदारी आसलेली आमी आमचेंय कर्तव्य पाळो आमी आमच्या देशा खातीर निरंतरी मागो आमी सत्ता नितीचे शांती समाधानाचे झुजारी जावं आमी करपा मागून सुमया कडेन आमी मागया मागाचें पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा तुझी कृपा आशीर्वाद वो सोमिया आमच्या देशाच्या कोणशांनी म्हणल्या बरी वो सोमिया आमच्या देशात शांती समाधान राज जावं दी सोमिया जेजू तुझं उजवात उतन आमच्या देशाक पवित्र कर आशीर्वादित कर राजकारप्यारांचे तुझे आशीर्वाद हो तांकां बरें मन दी देशाचे लोकांचे बरेपण अशें आमचे उदार मन उदार काळी तांचे थंय रस सोमिया आमी मागता वायट अन्याय करतले मनाक उजवात दी म्हूण मागता भ्रष्टाचार कोमवाद असले वायट संगती आमच्या देशांत पयस करून दी सोमिया समाजांत पयस करून दी शांती समाधान असो गांव भाऊ आनी भाऊ भयण्यांनी भयण्यांनी मोगान दी असो गांव आमचो बदलूं सो एकामेका तुका पळोवन सो तसलो गांव आमचो जावचे खातीर आमी मागता वोत सोमिया वोत तुजी कृपा आशीर्वाद शिवत तुजी कृपा वोत म्हूण ह्या घडी आमी विनंती करून नम्रतेन मागता bless our nation Lord bless anoint pour out your spirit on our nation Lord pour out your spirit on our nation bless our nation Lord Jesus thank you Lord Jesus praise you Lord we adore you Lord Jesus we glorify your name Lord Jesus we glorify your name Lord Jesus thank you Lord Jesus praise you Lord Jesus we adore you Lord Jesus bless our nation Lord Jesus bless our nation Lord Jesus bless our nation Lord Jesus thank you Jesus praise you Jesus adore you Lord Jesus glorify your name hallelujah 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 मोगचनो आता आमी मागणी ही आमच्या कुडीचेर ही पवित्र मागणी घेतना आमचे ते आसलें राग द्वेष मोग क्रोध हागे हें सगळें पयस सरून दी आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावन दी खालतें मौन खालतें काळीज आमचें तें रसून दी सोमी म्हणून सोमया कडेन आमी मागोनी मागणी घेवया आनी त्या पवित्र सगळ करपा ह्या कुडीच्या शिराशिरांनी वाळोवन दी पिडा शिडा पयस सरून दी भलायकी आमच्या जिवितान वाळोवन दी बेंबिरांत आमच्या कुडींतले पयस सरून दी नासमाधान आमच्या कुडींतले पयस सरून दी बरेपण आमकां जिविता येवन दी म्हणून मागून ही मागणी घेवंक आमी फुडें सरया पवित्रात्म्या उलो मारया पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये लाभ आमकां तुजी कृपे देणी लाभ आमकां तुजी कृपे देणी बळादिकर आमची अस्कजीनी बळादिकर जीनी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवोन ये आमचे तू देवोन ये
कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगा कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगा लालेर मागता लाभय तुजी कृपा लाभय तुजी कृपा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये वावरून दैवी शेतान निस्वार्थ मोना वावरून दैवी शेतान निस्वार्थ मोना तेलाय आमकां जेजूच्या मोगा तेलाय ताच्या मोगा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये एक वोट आमचो सदांच वाडयसर एक वोट आमचो सदांच वाडयसर पवित्र सभा बांदूंक आदार लाभय आधार तुजो लाभय पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवोन ये आमचे तूं देवोन ये सक्कड आमी दिंबी घालया सुमयेचें आशिर्वाद आमी घेवंक वेता मोगाचें न्हू एक घडी आमची सक्कड मागणी ते सवा सुमयेच्या पांयां तळा परत समर्पण करया कोणा खातीर मागूंक जाय कोणा खातीर मागता म्हणून तुमी सांगला तांचे खातीर प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा गवान पर गवांत आसली तुमच्या कुटुंबाचे सांदे भावना हरी एकल्यागे सुमयेच्या पांयां तळा हाडा हरी एकल्याचे सुमयेची बेसावां आशिर्वादां वालच्या खातीर मागा मोगाचें न्हू विशेष तरान आज आमी सक्रामेंत तुमच्या मोदल्यान दोनी कुशीन व्हरता निमाणें बेसांव जाल्लेंत त्या वेळा प्रत्येक जावन सक्रामेंत तुमच्या लक्षार येता आसतना विशेष तरान तुमी मागा मोगाचें न्हू कितें सगळें मागूंक जाय तुमच्या जिवितांत कितें बरो पयस करूंक जाय त्या सगळ्या खातीर मागा सुमयेचें आशिर्वादां वालच्या खातीर आमी विशेष तरान मागया ते देखून त्या सुमयाचे आशिर्वाद जोडूं आमी ताय जावन गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतांक येद्या सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपां बदला नव्या
वाळताचे बोल दिव्या जशे बापाक तशेच पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया. येसू या जेजू क्रिस्त या विचे सक्रामेंता काळ तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर. जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना. Spirita sama-sami nawarta. Amen. Tuka sumya वर्गादिता तुझी विचित्रत्यानी आता तुझो दैविक मग प्रगट करता तुका सदा सुन्ना वाढता अर्गा तुका कुरपे सागरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्ता तू रस्ता तुझे नाव पोवी जाव गवनगा तुका सौम्य वर्गादिता तुझी विचित्रत्यानी आता तुझो दैविक मोग प्रगट करता तुका सदा सुन्ना वाढता मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां
बघेवन सांजूत त्या देवा आम्हा पसत विनंती कर बघेन कृष्णाचे कृपेनिवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. दिव्यवाणी